सध्या आमी पळयतात कुडचड्यार सोत्र्यो झाडां तशीच रेनकोट वाटपाचें काम जे आसा हें जोरान चालू आसा। पूण कुडचड्यार जे खड्डे पडल्यात, स्पेशली कुडचडे टू सांगे वचपाच्या रस्त्यार जे खड्डे पडल्यात ते पुरोवपाचो एकटो सुद्दां पळयना। हांगा पावसाक जे उदक भरता तेन्ना हे खड्डे पुरवता आनी जेन्ना पावस सुकता तेन्ना हे खड्डे दिसपाक लागता आनी हे जे त्रास आसा हे कुडचडेचे तशेंच सांग्यावयल्या लोकांक सोंसूंक पडटा। पूण एक सुद्दां जो राजकारणी आसा हे खड्डे पुरोवपाचें काम करना। ना स्थानीक आमदार निलेश काब्राल, आमी पळयतात की झाडां वाडटा, रेनकोटा बरें काम आसा, पूण हे खड्डे पुरोवपाचें जें काम आसा तेणी करपाक जाय, पूण तशें कांयच जायना। जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसले तेणी एटलीस्ट आतां येवन रस्त्यार येवन जे खंय खड्डे पडल्या तेणी पळोवपाची गरज आसा, पूण अशें बी कांय जायना। आतां पळोवंक शकता सगळे रस्त्याक खड्डे पडलेले आसा आनी आमी पळयले की जे कुडचडे इंटरनल रोड जे ताका टार घातलेलो तेय बी खंय तरी फास्ट घाई गडबडीन केल्ले, कारण इलेक्शन येता म्हणून केल्ले ते खंय तरी कळोन येता तेंची रियलिटी। सगळे कोसळोन जे गाडी आसा कितल्योश्योच तेंचे टायर भितर मुंगरोवपाक लागलेले आसा आनी मुंगरल्याय बीन 4-5 गाडयांचे। लक्ष दिवपी कोणूच ना। आता सगळे रस्त्यार खड्डे पडलेले आसा, जे स्पेशली जे कट करून वायरी घातलेली आसा ते तर सामके डेंजरस आसा। तितूक टायर समज पडलो जाल्यार खंय तरी डॅमेज जावपाची शक्यता, कितल्योश्यो गाडयो बी डॅमेज जाल्ले आसा। सो प्रशासनान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा। स्पेशली स्थानीक आमदार निलेश काब्राल यांनी हे जे काम जे कॉन्ट्रॅक्टर करता ते कशें करता हे पळोवपाची गरज आसा। एटलीस्ट जे फोंडारे आसा ते पुरोवपाची गरज आसा। तेणे गाडी ज्यो आसा ह्यो सोडली चलोवपाक मेळटल्यो। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर।